like, subscribe and get notified. After Herald TV exposed how the Sanvordem village panchayat had withdrawn 4.7 lakh rupees funds from the 14th Finance Commission in the name of setting up a library, and shown the location of the library as located in the Ganesh Visarjan Suvidha Ashram, angry villagers came out to speak out against the misuse of funds by the village panchayats. It is learnt that the panchayat members distributed the funds among themselves for so-called development works. People have demanded a thorough investigation into this gross misuse of funds. The entire funds wasted for other activities amounts to about 50 lakh rupees, Congress leader Sanket Bhandari had alleged on Saturday. काल हेराल्डान एक न्यूज केली जी सावड्डेची पंचायत आसा तेणी तो 14 फायनान्स आसा तेजो कसो मिसयूज करून एक जी सार्वजनिक श्री गणेश सार्वजनिक जे शेड आसा तेजी नांवान खंय तरी जे 14 फायनान्स जे पयशे आसा 4,70,000 हे कशे घेतले आनी ते कशे मिसयूज केले आनी ते कशे णव जे पंचायत आसात सावड्डे पंचायती तांकां कशे डिस्ट्रीब्यूट केले हे सगळो जो स्कॅम आसा हेजो सगळो आमी ओपन करून दाखयलो आनी ही पळयात तुमी ही शेड ही गांवची लोकांची शेड ही श्री गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम हे स्वता हे पळयात हे लोक जे आसात हे यांच्या कष्टाच्या पैशांची ना ही पंचायती पैशाची नासून हे लोकांच्या पैशांची आसा आनी खंय तरी पंचायतीन हे लोकांक खंय तरी धुकेल्ले आसा. आतां हे जे लोक जमल्यात ते लोक म्हणटात की आमी ही आपल्या कष्टांनी बांदल्या कष्टाच्या पैशांनी बांदल्या आनी खंय तरी पंचायत जी आसा आमचे नाव घेवन हे जे 4,70,000 जे आसा पयशे आसात हे सगळे घेतलेले आसा आनी आमचे खंय तरी नाव पेड्ड्यार केल्ले आसा की आमी पयशे घेतात म्हणून. काल हांवें म्हणलेलें की हितूक 2 आलमारी आसा म्हणून. आता त्यो आलमारी सुद्धा यांच्या कष्टाच्या पैशाची ना हितू पंचायती 1 रुपया ना. आता हांगचो स्थानिक पंच जो आसा तेका काल हे लोकांनी जाप विचारली की तुवें आमच्या नांवान हे फंड्स जे घेतले आमच्या ह्या शेडीच्या जाल्यार ते खंय गेले जाल्यार तो सांगता खंय आमी वाटून घेतल्या. जेन्ना हांवें स्वता जावन सरपंचाक फोन केलो तेन्ना सरपंच म्हाका सांगता की आमी ते फंड्स आमकां पंचायती नांवान घेवपाक मेळना सो शेडी नांवान घेतले आनी ते आमी 9 जाणां डिस्ट्रीब्यूट केले दुसरी कामाक यूज जातले म्हणून. हांवें तेका तेन्ना विचारलें की तुम्ही पंचायतीच्याच बिल्डिंगे भितर लायब्ररी कित्याक घालपाक सोदना जाल्यार ती सांगता खंय ती तितून घालपाक मेळना फक्त ते खातीर आमी शेडीचें नांव घातलें. जाल्यार हांगा मोठो प्रश्न उबो रावता पंचायती घालपाक मेळना हेजे पयलीं पंचायती घालून तुमी पयशे घेतल्या काय कितें. आता पळयात हे सगळे जे गांवचे लोक आसा हे जमले आसा तांकां खंय तरी मनाक दुखलेलें आसा कारण इतली मेहनत करून हे लोक आपली शेड्यो या देवळां सगळीं उबी करतात आनी खंय तरी पंचायतींचो मिसयूज करता आनी आपली जी बॉल्सां आसा हे भरपाचे प्रयत्न करता. तर आमकां काल एक व्हिडिओ येयलो तेजेर कळ्ळें की हांगसर एक लायब्ररी आहा म्हणून आनी लायब्ररीचे आमकां पयशे येता म्हणून. बट तसलें हांगसर कांय ना. आमीचे हें कितें आसा पळय शेड ती आमी आमच्या पयशाची सगळे आनी आमी पंचायती कडल्यान 1 रुपया घेतलो ना कसलोच आमचो खर्च ना पंचायतीचे कडल्यान आमचे कडल्यान कसले पयशे ना. पंचायत जाले तुमच्या कन्सर्न पंच आसा हय काल आमी ते व्हिडिओ व्हायरल जाला म्हणटकीर अर्जंटली आमी मिटींग घेवन पंचाक आपोवन हाडलो आनी पंचाक तेन्ना विचारलें की हांगसर अशें जाल्लें. पंचान सरळ सांगलें की कमिटी हेजेर नांवाच्या श्री गणेश विसर्जन सुविधाश्रम नांवाच्या पयशे येयल्या आनी ते 9 पंचायतीन वांटून घेवन तेंच्यांनी ते दिल्या म्हणून फंड्स. बट तेंच्यातल्या त्या फंड्सांतल्यान आमकां 1 रुपया येवना आनी आमकां कसलें सामानूय येवना. ह्या फोटिंगपणा बद्दल तुम्ही किती करतले आता पंचायत डायरेक्टर कितें लेटर बीन आमी पंच ऑफ डायरेक्टरा कडेन लेटर करून सगळो RTI मागपाची आमची हें आसा सगळी तयारी आसा आनी ते इन्क्वायरी करा म्हणून आनी इन्क्वायरी जावपा जाय. व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमच्या प्रेसिडेंटान रोकडीच आमची ग्रुप आसा आमचो शारदोत्सव हेचो तितून मिटींग अपॉइंट केली आनी आमी येयले सगळे आनी आमी पंच मेंबराकय आपयलो तेन्ना थंय तोय येयलो. सो ताका विचारलें आमी पूण हितून सगळ्यां फर्स्ट म्हळ्यार तो फायनान्स गेलो पयसो गेलो तो एक सेकंडरी हें जाता पूण फर्स्ट हें जाता की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. सो आमी पयलो क्वेश्चन हो विचारता की तुका कोणी सांगलें की लायब्ररी कर म्हणून हो फर्स्ट हें. सो आतां परमिशन तूं घेनासतना आमी हांगा कितेंय बारीकशें कितें करता आमी 10 जाणां विचारून करता. सो हितून तें हेंच जायना की फर्स्ट हें तुका हांगा कोणी सांगलें की हांगा लायब्ररी कर आनी लायब्ररी कर म्हणलें म्हणटकीर तो फंड हें जालो आनी फंड हें जातकीर ते पयशे खंय ते 9 जाणां भितर कितें केलें खंय ते आमकां ते लागत ना ते 9 जाण कितें करूं पूण आमकां एक सुद्दां पावना ते पावपा नाकाच ते नाकात पयशे पूण फर्स्ट हें कितें की लायब्ररी केलें म्हणून हांगा लायब्ररीच ना जाल्यार हांगा ते 2 तुमी आरमारी दाखयता पळय त्यो सुद्दां 2 आरमारी त्यो आमगेल्यो कमिटीच्यो जाल्यार तुमी आतां पळोवंक शकता हितून कांयच येना. काल सुद्दां तो येवन तेणें अशें हें केलें की हय म्हणून सांगलें तेणें.
मागीर इतले स्कॅम जेन्ना जाता तेन्ना वाड्याचो डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी फटको बसता अशें दिसता तुमकां? आतां पळय अशें कशें आहा, आतां इतलें हें जालें म्हणटकीर आतां आमचे फ्रेंड सर्कल इतले आसा की सगळे आमकां फोन करून विचारतात की बाबा लायब्ररीचे बूक मेळटले आनी कितें मेळटलें अशें करून आमकां विचारता. हें आमकां खबरच ना की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. कोणाक कांयच कळनासलें जे कितें आसा पळय न्हू तें तेंगे चालू उरता आसलें. आतां खबर ना की कशें कितें आनी केन्नाचें हें चालू आसा तें. हे जर हे मुखार जर येना जाल्यार आमकां कोणाक काय कळनासलें. व्हिडिओ जेन्ना हांवें पळयलो पळय न्हू तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें व्हिडिओ पळयतकीर, जाल्यार आमकां काय कळनासलें न्हू. तुमचे पंचायतीचें नांव कितें? गोकुळदास नायक. पंच गोकुळदास गोकुळदास नायक. सावडे पंचायत. आणि हांव मागपाक सोदता की लायब्ररी म्हणून केन्नाच्यान मेन्शन जाली ती पंचायतीन मातशें सांगची. आमकां ह्या वर्सा सुद्दां न्हू काल राती आमकां कळ्ळें बाबा ही लायब्ररी म्हणून. पण आमी हांगसर आमच्या हितून आमकां ते गणपती पावोवपा लागून आमी ती शेड केल्ली आनी ती शेडीक फक्त आमी गणपती हे करताले आनी लोक मेळपा लागून आमी ते सरस्वती पुजन करताले की आमी एकठांय येवन आमचे बाबा गांवांत कितें जावचें म्हणून. आनी आमचें इंटेन्शनूच नासलें की हांगसर लायब्ररी जावची म्हणून. आनी लायब्ररी आमकां तितलो येत ना कित्याक ही जी एरिया ती लायब्ररी करतले जाल्यार खंय तरी मिडल ऑफ खंय तरी हे करपा जाय. हे भितर गांवांत पडटा हांगा लायब्ररी करप हे कोण चिंतचोच ना. आनी आमचे कडेन कोण बाबा डिमांडूय येवना बाबा कितें तरी लायब्ररी करया कितें करया. कोणें तरी सांगपा जाय आसलें आमकां बाबा हांगसर लायब्ररी करया बाबा कोणा आमच्या गांवच्या कोणाक विचारपा आमकां कमिटीक विचारपा जाय आसलें. पण ते कोणें एक बाबा कोणें एक उतरान विचारूना की बाबा हांगा लायब्ररी कितें काय. डायरेक्ट येयले आनी ते तरी बरें तेणें काल व्हिडिओ काडलो आनी लायब्ररी आमी काल कामाक गेले सगळे फोन येता अरे तुमच्या ते लायब्ररी हो बूक दी तो बूक दी आनी खंयचो बूक दिवपाचो. आमी फक्त शिकल्या तेच बूक घरा कडेन आनी कांयच ना आमचे कडेन. काल जेन्ना आमी पंचाक आपयलें तो येवन म्हणपा लागलो हांगसर की आपल्यान ते हांगसरले गणेश विसर्जन सुविधाश्रमान नांव दिवन आमी तें सामान थंय दुसऱ्या आपल्या जाग्यार दवरल्या म्हणून बानार. सो तो म्हणपा लागलो आपूण तुमकां तें फाल्यां हाडून दिता म्हणून. आमी ताका सरळ सांगलें ते तुमचें सामान आमकां नाका आनी आमच्या कमिटीचें नांव तुमी घेतलेंच कशें काय म्हणून. अशा काल पंच येयलो हांगा हो सारको एक्झॅक्ट कळटा की हो फॉल प्ले म्हणल्यार कितें तुमी पयशे खावपा लागून तेंच्यांनी आमगेलें नांव यूज केलां. आमकां तेंगेले पयशा गरज ना. पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां आमगेलें नांव सकयल आमगेलें नांव पिड्यार करनाका. तुम्ही पयशे घेता तुमगेले पर्सनल यूज करता तूं खंय युटिलायज कर पूण आमगेल्या नांवा सकयल जावं आमगेली आसा 27 वर्सां आमगेले हांगा अजून आमचे कोणाचो हे ना. आनी आमी जे हे करता आमगेलो उत्सव करता तो बरे भशेन करता. आतां हेच्या मुखार आमचे कसो हे पडटलो तो तेंच्यांनी आमकां जाप दिवची. आमचे पंचायत मिनिस्टर आसा तेणी हेजेर खंय तरी ही कागाळ जी आसा लोकांची ती खंय तरी सिरियसली घेवपाची गरज आसा. तशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्वता हेणी खंय तरी हे जो व्हडलो स्कॅम चल्ला तो खंय तरी तेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. जेणी हे जी पंचायती आसात हे सरपंच आसात हे असले मोठे स्कॅम करतात ते खंय तरी करपाक पावपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.